आयचो जो प्रोग्राम आहा तो फळझाडां डिस्ट्रिब्युशनाचो आसा। तेका आमच्या भितर हाजीर आसा आमचे लाडके आमदार तशेंच गोवा विधानसभेचे स्पीकर गणेश भाऊ, तशेंच आमच्या मदीं आमचे ह्या पंचायतीचे सरपंच गोविंद शिगांवकर आनी तेचे पंच वांगडी आनी आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर संतोष गांवकर तशेंच उपस्थित ग्रामस्थ तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता। आमी आतां 3 पंचायती करून येयल्या, चवथी पंचायत। तर ह्या स्किमी अंडर होमस्टेड गार्डनिंग ह्या स्किमी अंडर डिपार्टमेंट आमकां फळझाडांची रोपां दिता, ग्राफ्ट दिता, जेणे करून तेजो उद्दिश्ट इतकोच आसा की आपल्या परसबागेन एक फळझाड आसचें आनी त्या फळझाडाचो उपयोग आपल्या दिनंदिनीन करून घेवचो म्हणून आसता। तर ह्या इनिशिएटीव अंडर आमी अशें म्हणटा की आमी स्वयंपूर्ण सुद्दां जाता, जे आमचे ऑनरेबल सीएमाचे उद्दिश्ट आहा की स्वताच्या परसबागेतले फळझाड आपूण स्वता एक वेळ खावं शकतलो, हे आपूण स्वता भितरूनच स्वयंपूर्ण जावं शकता। तर ह्या प्रोग्रामाक आयज आमी विविध फळझाडां जशी पेरी, मागीर आंबे, लिंबू, मागीर मिरयां अशी फळ झाडांचें आमी वितरण करतले। हांव मागता आमच्या सरपंचाला आयज झाड वाडपाचो कार्यक्रम घेतला, तेजे फाटी हे उद्दिश्ट आमच्या एन.एस. कृष्णारान सांगलें आसा, पूण तरी सुद्दां आमी झाडां लावपाची अत्यंत गरज आसा आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांक आमी झाडां वाडपाचें काम करता। त्याच बरोबर एक थोडी गजाली हांव मुद्दाम करून ह्या निमतान सांगतलो, कारण ह्या कुणें शिगांव पंचायती भितर जायती उदरगतीची कामां आयज जाल्लीं आसा। मुद्दाम करून सांगतलो कित्याक हॉस्पिटलाचे आमच्या RMDचे जे काम जे पेंडींग उरलेलें तें सुद्दां काम आयज परत रिटेंडर करून परत कामाक आतां गती येयल्ली आसा आनी हेजे फॉलोअप आमचे सगळे पंच मेंबर तशेंच आमचे भाऊ सभापती हे करता। तेजे भायर हांव 2 म्हाजे पंचायतीचे मोठे प्रोजेक्ट जे आसा ते आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आमच्या कुळे शिगांव पंचायतीक मेळ्ळ्या। एक म्हणल्यार पंचायतीचें नवें घर आनी दुसरें म्हणल्यार पंचायतीचो ग्रावंड। तेजे भायर RDAच्या मार्फत खुबशीं कामां ऑलरेडी आमच्या पंचायतीन एरियेक जाल्लीं आसा, तशेंच पंचायतीची कामां आमी केल्लीं आसा आमदाराच्या सहकार्यान। थोडे तेजे फंडांतल्यान थोडीं कामां आमच्या वाठारांत पंचायतीन जाल्लीं आसा। तशें जर आमी काडत आमचे पंचायतीचे हितून जर काडत सगळे वार्डाचे एक लिस्टूय आमी करपाचें, म्हणल्यार आमचे टर्नओवराक कितलीं कामां आमच्या वाठारांत जाल्या हेजे एक आमी सगळे रिसर एक म्हायती आमी काडपाचें आसा। एक सांगपाचें उद्देश इतलेंच आसा, हेजे आमी जे काम पळयता एक 5 वर्सांचे जे पयलीं आमी खंय तरी एक मदीं 5 वर्सां आमकां गॅप पडलें, पूण आज डेव्हलपमेंटाचें काम करता आसतना हांव 2010 साकून हांव आमच्या आमदार गणेश भाऊ गांवकाराचें हांव वळखतां आनी तेजे बरोबर आमी काम केलां। तर बरोबर ह्या 5 वर्सांक आमी सरपंच जाले आनी बाकीचे आमच्या वाठाराचे सगळे पंच जे मेंबर आसात ते मेंबरांनी आपआपल्या वार्डाचें पुरतें काम जें कितें केल्लें आसा तेजें सामकें उदाहरण आसा सामकें अशें। आनी त्या डेव्हलपमेंटाचे आमचो जो डेव्हलपमेंट करता आसतना हे कामाक आमकां जर सदांच सहकार मेळ्ळें ते आमचे डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर यांचे सहकार मेळ्ळें आनी हेजे मुखारय आमकां तेजे सहकार मेळटलें आनी आमची फुडें आमचें जें काम आसा तें कामाक गती घेतलें इतलेंच सांगता। आनी तुमकां सगळ्यांक तुमी इतले टायम हांगा रावले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी धारबांदोडा हेच्या वतीन आज आमी संपूर्ण सावर्डे मतदारसंघान प्रत्येक पंचायतीन झाडां वाडपाचो कार्यक्रम आज आसा। आमच्या वांगडा आमचे ह्या वाठाराचे आमदार आनी गोवा विधानसभेचे सभापती डॉक्टर गणेश गांवकर आसा। आमी सगळ्यांत पयलीं साकोर्डेच्यान सुरवात केली, धारबांदोडेच्यान सुरवात केली। धारबांदोडेच्यान मागीर साकोर्डा, मोले, कुळे आनी हेजे फुडें आमी काले, सावर्डे आनी दाबाळे सगळ्या पंचायतीन आज भोंवतले आनी जे नागरीक आसा तांकां विविध प्रकारची फळझाडां जशें आंबा, चिकू, तेजे नंतर पेरां, मिरवेली ह्या विविध प्रकारची ज्या शेतकऱ्यांक जाय त्या प्रत्येक शेतकऱ्याक किंवा जे लोक येता तांकां एक झाड आमी दितले। म्हणून आमकां ह्या वाठारांत जवळ जवळ 2,500 झाडां आनी 1,000ची भावून ती 2,500 हाडली, म्हणजे टोटल 2,500 झाडां हाडली आनी तेजें वांटप आज ह्या संपूर्ण मतदारसंघात करतले। ह्या हेतून हांव एक आव्हान करता शेतकऱ्यांक किंवा ज्यांनी वेल्यात्यांनी ती बेश्टी सरकार दिता म्हणून व्हरची न्ही, ती वेवस्थीत व्हरून तेंचे आपल्या परसबागेन वेवस्थीत खड्डो मारून मोठो तातूंत सावळ शेण खत घालून ती रोवची आनी तेंची वेवस्थीत काळजी घेवची, जेणे करून येणाऱ्या पिळयेक
त्याचे फळं मेळटली आमकां आनी तशी येणाऱ्या पिळगेक फळं मेळटली तशें पयलींच्या पिळगेन ह्या सगळ्या निसर्गाचें जतन केलें आनी केलें तशेंच हांव सगळ्यां कडेन मागता की तांणी अशेंच निसर्गाचें जतन करून करचें. नाव कितें? संतोष गांवकर. विशय ह्या इतल्यान ती सांगतालो तुमकां हांव की झाडां वाडपाचो कार्यक्रम प्रत्येक वर्साक करता आमी. पूण ती झाडां पळय लायल्या न्ही ती पडून आनी ती आमगेली झाडां सगळीं सांबाळून आसा काय कितें जी आमी संवर्धन करता काय कितें तें कित्याक लागून जाता की म्हाका दिसता एक 10 वर्सां फाटल्यान थोड्यांनी कोणी लायली ती झाडां तेंगेली जाल्या आनी तेणी केन्ना सांगलां कितें की आपल्या बाबा हे कलम दिले त्या कलमाचे पळय हे आंबो जाला जावं काजू जाले अशा पद्दतीन थोडेशा लोकांनी सांबाळ्ळें. हें सांगपाचें फाटल्यान कारण सांगता की आमचो हांगा सुरेश बाबूय आसा जो शेतकरी संघटनेक खूब काम केलें. बाकीच्यांचो आमकां वासुदेव आसा ते म्हणजे म्हाजे लागींतले जे लोक कोण शेतकरी संघटनेक जर शेतकरी म्हणून जे पळय काम केल्लें आसा तर तेजे बद्दल मुद्दम करून हांव कितें जालां मागीर सांगता की हें काम जें पळय आसा पळय न्ही हें आतां करता तें झाडां लावपाचें तितून 2 गोश्टी जाता. एक कशें आसा पर्यावरणाचें जतन जाता आनी आपल्याक तें फळझाड लायले उपरांत आपल्याल्या बागेक थंय लागीं जी फळां मेळटा पळय न्ही तें एक लक्षांत धरात की सकाळ फुडें समज तर खंय कोणाले आंबो लावलेलो आसा जावं बाकीची लिंबूचे आनी कसले झाडां आनी जर समज डेली देवाची पुजा करता जाल्यार ते आमी नैवेद म्हणून ते सुद्दां दिवंक शकता ते देवाक. आनी म्हाका दिसता सगळ्याच करता हें आमी 3 फावटी जशें पळय सकाळची दनपारच्या तिळसांजो जो पळय आहार घेता देवाक एकदम एक फ्रेश कितें जाल्यार हे खुबशे मोठे लोकांनी जर संस्कार केले जाल्यार बरें जाता अशें म्हाका दिसता. आनी एक काम जाता तितूंतल्यान कितें की पर्यावरणाचें रक्षण जाता आसतना जी पळय ग्रीन कॅनोपी पळय जी आसता न्ही ती आमी मेंटेन करूं शकता. आनी ते खातीर आमचे लोक जे पळय आसा पळय न्ही गांवाचे ह्या लोकांनी ते सगळें म्हणटा ते सांबाळून दवरिल्लें आसा आनी ते सांबाळून दवरलें ते परत आमी फुडेंय सांबाळून दवरपा जाय अशी म्हाजी तुमकां विनंती आसा. आनी हें करता आसतना आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हेजे सदांच म्हणटा तें कशें आसा की आशिर्वाद आसता आनी तें करता आसतना तेणी एक काम केलां कशें की स्वयंपूर्ण गोवा जेन्ना पळय ताका दिसता फुडें 2037 अशा पद्दतीन फुडें वचपाक जाय. ह्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता की एग्रीकल्चराच्या क्षेत्रांत जर आमी पयलीं जर स्वयंपूर्ण जाले जाय जाल्यार गोंयची स्वयंपूर्ण जी पळय वेवस्था करपाची जी ठरला तितूंत भितर एक मोठें पार्टिसिपेशन आमचे ह्या मतदारसंघांतल्यान जातलें अशें म्हाका दिसता. आनी जेन्ना पळय जे पळय जाय तेन्ना अवश्य तुमी आवाज करपाक जाय मागपाक जाय. ती गजाल सगळी आसा कशी आसा की मुख्यमंत्र्या कडेन व्हरोन जावं सरकारा कडेन व्हरोन सॉल्व करपाचे म्हाजे प्रयत्न आसतले. आयची झाडां आसा ती व्हरोन बरे भशेन लायात तेजें संवर्धन करा. आनी एक विशय जाता केन्नाय झाड लायता सारकेंच म्हणटा तें कशें करा सामकें आपल्याली जी पळय हें आसा पळय स्किमर ती सामकें कडेक लावनाका मागीर तें कितें जाता मागीर तें केस्तांव जाता. तें झाड वाडलें म्हणटकीर ऑटोमॅटिकली तें खाली कितें जाता ते मागीर दुसऱ्याले बागेक पडटले ते मागीर कशें तुका थोडोसो बरें असलें एकमेकांक संबंद बरें आसा जाल्यार केन्ना केन्ना केस्तांव जाता. त्या खातीर म्हणजे सिस्टमॅटिकली सारकें वेवस्थीत त्या झाडाची आपली जतनाय जातली आनी आपल्याक तें मेळटलें फुडें अशा पद्दतीन संवर्धन करया. आनी कमी पडली जाल्यार झाडां म्हाका परत सांगा. ह्या वर्सा कितें केल्लें आसा साहेबान म्हाका पयलीं सांगलें की 1000 झाडां पूण कशें वाडपाचें जातलें कमी पडटलें. हांव म्हणलें कितलें घेता 2 घेता 2.5 घेवया म्हणलें 2.5 घेतले. त्या खातीर म्हाका सगळ्यांक हे फावटी पुरेपूर झाडां कोणाक कमी पडचें ना आनी कमी पडले जाल्यार अजून सांगा ती घेवन सगळ्यांक दितले सगळें जमले त्या खातीर सगळ्यांक देव बरें करूं.